आज आमगेर गेस्ट येवपाचे आशिल्ले. गेस्ट येता तेन्ना कितेंय तरी स्वीट डिश करपाकूच जाय न्ही, म्हणून हांवें केलें हें आमचें गोवन कॅरमेल पुडिंग. एक कण्णान साकर घाली आनी बरी करून कॅरमेल करून घेतलें. मागीर हो करोण न्हिवपा दवरलो. ह्याच कण्णान हांव पुडिंग करतलें. करोण ना जाल्यार खंयच्याय फ्लॅट आयदनांत बसून केल्यार जाता. धांपपाक प्लेट ना जाल्यार एल्युमिनियम फॉयल यूज केल्यार जाता. कॅरमेल न्हिवता म्हणसर एक बावलांत तांतयां फोडून घेतलीं. हें पुडिंग करपाक सामकें इझी आनी टेस्टी जाता. ही रेसिपी म्हाका मम्मीन शिकयल्ली आनी हांव ही एक्झॅक्टली सेम रेसिपी करतां. तांतयां मातशी बीट करतकच हातूंत साकर घाली. साकर मातशी डिसॉल्व जातकच तातूंत व्हॅनिला एसेन्स, मीठ आनी इल्लोसो कॉफी पावडर घालून मिक्स केलो. कॉफी पावडर घालतकच पुडिंगाक बरो टेस्ट येता आनी तांतयांचो वास येना. आतां तातूंत दूद घालून बरें करून मिक्स करून घेतलें. आतां कॅरमेल केल्या त्या कण्णाचेर गाळणो दवरलो आनी हें एक मिक्सचर स्ट्रेन करून घेतलें. स्ट्रेन केल्यार पुडिंग सामकें स्मूथ जाता. एक व्हडल्या कडाईन उदक बॉयल केलें आनी तातूंत आटो दवरलो. तुमी कुकरान पसून शिटी लायनासतना स्टीम केल्यार जाता. मागीर करोण कडाईन दवरून कडाई धांपून 35 मिनिट्स स्टीम केलें. पुडिंग सामकें न्हिवतकच 2 वरां फ्रिजान दवरलें. आतां सर्व करपा खातीर सायडींच्यान एक सोरी व्होंवडायली आनी एक प्लेट घेवन तें पुडिंग ताजेर उमथें केलें. हें कॅरमेल पुडिंग आमच्या गॅस्टांक सामकें आवडलें आनी सगळ्यांनी हें रुचीन खालें. आतां तुमी बी ही रेसिपी ट्राय करात आनी आवडली जाल्यार म्हजो व्हिडिओ लायक करात आनी YouTube चॅनल सबस्क्रायब करात.